And friends, we have come at the trekking site. That was our bus, and here we have come to this village called Fukeri, and it is in Dodamarg and in Sindhudurg. Yeah, that's the temple of Mauli, my friends. Good morning, everyone. Good morning. Good morning. Good morning. Okay, my name is Shobha, and I welcome you all to the Travels headquarter trek to the Fukeri Hanumantgad. Myself Tushar Shedgaonkar, and I am organizing this trek. Trek 3 ते 4 किलोमीटर असा आणि इजी ट्रॅक असा. इथून तुमका वॉटरफॉल दिसतलो, फुल व्ह्यू दिसतलो सिंधुदुर्गाचो फोटाचेर वयर गेल्या का. आणि ट्रॅक इजी असा आणि देवतान आमी रॅपलिंग करून देवतले, वॉटरफॉल करून मागीर सगळो व्ह्यू पळोवन आमी भायर सरतले. We are starting now with the trek. आमचो ट्रॅव्हल HP ग्रुप असा आणि आम्ही वर्साच्या पद्धती प्रमाणे आता आमकां 4 वर्सां झाल्या. 4 वर्सां आम्ही ट्रॅक करता आणि एवरी संडे करता विथ रिजनेबल प्राइस करता. आणि आमच्या हितून तुमकां ट्रॅक करूंक मेळटा, तुमकां वॉटरफॉल पळोवपाक मेळटा, तुमकां फोर्ट पळोवंक मेळटा, निसर्ग पळोवंक मेळटा. सो तुषार बाब, आमी आतां ज्या प्लेसीर वता पळय ताजें मातशें आमकां कितें तें सांग मरे इम्पॉर्टन्स. ह्या फोर्टाचें नांव हनुमान घाट आणि ह्या फोर्टाचेर तुमकां शिव छत्रपती महाराजांचे तुमकां स्टॅच्यू पळोवंक मेळटा. आणि तेंच्यांनी आतां तो फूल आमी म्हणटा तशें फोर्टाचें हें केलां, रिनोवेशन केलां. आनी हांगा तुमकां वॉटरफॉलूय पळोवपाक मेळटा, परत तुमकां ट्रॅकूय करूंक मेळटा. रॅपलिंगूय थोडो 1-2 पोर्शन आसा, म्हटल्यार इट इज सेफ रॅपलिंग. Hi guys, and welcome to this Fukeri village where we are doing the trek, and in between on the way we can have a nice look at the little small waterfalls like this. You can have a look. Small windmill there. Wow, power generating windmill there. Bonnie is trying. Bonnie is flying. The flyer. Batkar. Bonnie Batkar. Oh Muray. Hi, Manish. पया मेरे चल्ला वॉटरफॉल गडार तुषारान आमकां सांगलें गडार व्हरता म्हणून. पळोवया आतां खंय पर्यंत व्हरता. हां, सौका आसा सुशेगाद. हय बरें. Okay, done. So friends, as we go up and up, it becomes more denser. The fog becomes actually more blurry. Yes, Amina said the fog becomes more denser, and it is a fact. We can't see the nearby things too. Invisible. What man? Are we at Amboli? Oh man, so much dense fog, man. Wow there. Little bit renovation is done here. You can see the stones steps are kept in place. They have done some work with the steps, and we are approaching now the fort Killa. We are on top of the fort now, and can you trace them, those who are coming up on this fort? Can you trace them? The fog is so dense, almost invisible.
Yeah, you can see that. Friends, this is the main gate of the Fort Hanumangarh. You can see the decorated stones here. Of course, the fort now is in dilapidated state. It has fallen. आमकां हांगा पर्यंत हाडपाक गायड करताले ते फुकेरी गांवचेच रहिवासी आसा संदीप हे फातर जे आसा पळय न्ही हे लोकांक दिसतले की खंयच्यान तरी भायल्यान हाडला काय म्हणून पण ते फातर हांगसरच आसूंक जाय न्ही रे. हांव जाणा न्हू तितलें हांव सांगता पळय. हांव जेन्ना धाकटो आसतना येतालो तेन्ना हे आतां 2 रूम आहा पळय ते एकदम मातये पोना आसले. अरे वा. ते आतां भुरगे सह्याद्री प्रतिष्ठानचे भुरगे आहा न्हू ते हांगा येवन काम करता तेंच्यांनी फूल ओपन केलें. माती सगळी काडली. पयलीं तोफ आहा हय तोफ आसा. तोफ आहा. अरे वा. मातयेन आसले ते सुद्दां तेंच्यांनी काडले. ते फुडें पुरून उरलेली मातयेन. हय शिवाजीचो पुतळो बांदला न्हू. हय थंय दवरलेला अशें. आं आमी पळोवया तर त्यो. तुका कशें दिसलें वारो कुलिंग आहा सारको. तुमका आवाज सुद्दां येता जाल्यार खबर म्हाका कित्याक विंडान खूब हे येता इंटरफियरन्स येता पूण खूब चिलिंग आहा सारको. व्यू सारको बेस्ट आसा. फुल आमी क्लाउड्सा भितर आहा. लिटरली आसमान को छू रहे हैं हम लोग. हवा इतनी तेज है कि ऐसे लग रहा है कि बारिश बहुत है. 4 घंटों से बारिश हवा चीर करा रहे हैं हम लोग. What a pleasant atmosphere here. Crystal moments, yeah. Woohoo! आणि हांगा प्रिजर्व केल्या छत्रपती शिवाजी महाराजांची यादी. Friends, original cannons found down on this fort, preserved here. Here is the other cannon. Toof. केली आहे. छत्रपती शिवाजी महाराज की जय. हर हर महादेव. छत्रपती शिवाजी महाराज की जय. जैसे जिंदगी में. मैंने क्या बोला जो इधर से गिर गया तो बाद में नहीं, बाद में चल के बस के पास आओ. नमस्कार, हांव चिंटू आहीर, फुकेरी गांवाचो रहिवासी. सो ही तोप दिसता तुमकां ती आमी सकल एक 400 फूट सकल आसली. ती आमी आमची एक सह्याद्री प्रतिष्ठान टीम आहा सिंधुदुर्ग विभाग आणि अख्ख्या हिंदुस्थानात ती काम करता. एक टिमीन मेळून आमी तोप 15 ऑगस्ट 2022 सकल आसली ती वयर हाडून दवरला. सो आता हे तोपेक आमी तोप गाडे करून ती अशी हय दवरतले. ते शिवकालीन तोप आहा ती. 4 तोप आमचे कडेन आहा सद्या गडाचे. 2 एका आमी तोप गाडी केला. एक उरली आणि एक आहा ती तुमकां दाखयता. थंय आसा. हय आणि 2 तुमी इश्ट पुतळो ज्या जाग्यार आसा पळय न्ही किल्ल्याचेर थंय 2 आमकां दिसल्यो. ते सकलूच असले, सगळे सकलूच असले. सकलूच आशिल्ल्यो. सगळे उडयलेले सकल तेंच्यांनी. काय गड्याचे काय नसले. अशें. सो आमी ते हाडले आणि आता हे केले. त्याचे सह्याद्री प्रतिष्ठान एक संस्था आहा न्हू, हय ती काम करता. बरे गड किल्ले तेंचे संवर्धनाचे काम असता. अशें. तेंच्या मार्फत हे सगळे झाले. झाले दिसता तुमकां आता गडाचे स्मारक ते पहिला हय तेंच्या अंडर झालं. ओके. अमित भोजन मुंडे म्हणून ते सर आसा तेंच्या अंडर हे झाले सगळे काम. ओके. म्हणजे तुम्ही रिनोव्हेशन प्रिझर्वेशन करतात किल्ल्यांचे, गड किल्ल्यांचे.
सुंदर काम असं तुमचे असेच करत राहा तुमका खूप खूप शुभेच्छा. We found this pond here, water pond, किल्ले हनुमंतगड पाण्याची तळी, and that is the water pond there. And we have come at the very edge of this cliff. आम्ही असून जातले रे आणि लागून घेऊन कमान भाई कमान. हर हर महादेव. वर चढपाक गेला. हर हर महादेव. काढ काढ भाई काढ. भाई होय बघ. And you see there, our guide is standing all the way on the rock there. Wow. Acha adda khai. Woohoo! He's showing his hand. You can see, and such a big rock there formation, and he's showing his hand there. My God! And wind is blowing so fast. My goodness. And these two people are doing the rappelling side, rappelling thing, and we'll all will have to get down with the help of that rope down the cliff. And you can see here the eldest tracker here trying his level best to get down, rappelling with the help of the rope. The image is not clear due to the mist here. And now the ladies are taking the chance. You can see the hi guys. Hi. Friends, to tell you, this kind of rappelling thing and all no removes the fear from the tracker actually. So very few track organizers do this kind of thing, rappelling and all, and it is very important actually, because trekking is almost like adventure sport. It is sometimes we have to climb the cliffs also, so this is a very good exercise. So everybody will have to get down from this cliff. नितीन एवढून पण नितीन कसे दिसलाय? थोडा वेळ कसे दिसलाय खरंच सांग. जीव सामको येलो. जीव वयर आयलो न्ही, जीव मोठीन धरलो. अरे वा वा, वंडरफुल एक्सपीरियंस. yes. First time of your life? First time. My goodness. Of course the track organizers are helping out. They are giving hand. They are helping every tracker in getting down this cliff. It's nice. दामो, तू इतको फास्ट देवलो न्ही, तू कितें सांगपाक सोदता? असले तुवें पयलीं केल्लें कित्याक पयलीं? एकदा पयलीं केल्लें. वाव, म्हणजे तुका एक्सपिरियन्स आशिल्लो? तुका एक्सपिरियन्स आशिल्लो? भाई अब व्हिडिओ येता भाई, कितें सांग न्हू, कसो जाला ट्रॅक? This kind of rappelling, first one of my life. बरें दिसलें न्हू? Just now we have climbed down that cliff. It was not so dangerous like, but still for the first time you have a little bit fear inside you, and we have won that fear. डर के आगे जीत है. Wow. This is one more rappelling exhibition our trackers have shown, and nice one. Yeah. Hey! Oh shit! There was a landslide. Wow! बच गए. पायर पडलो. Oh my goodness! क्या काय ना? Some stones came down. What? Wow! ना यो तो. अरे क्षमा. That's little bit. This is the degree of risk, actually danger. Rocks, loose rocks may fall down,
And those who are waiting down here, no, the rocks have come down to on us. Yeah, you did it successfully. Yeah. The difficulty also. Yes, but with your weight, no, those rocks came down. Yeah, I know. Yeah. Kokani to Kokani. Yes, again the degree of difficulty is more. Hi. सारखे ना घसरगुंडी. Correct. Yeah. One of the tracker is very much afraid of getting down. Every time she had to be supported with at least 2 trackers, and she is coming down. She is coming down now. She is getting down slowly and steadily. She is very much afraid. And she is being given support. You can see there, Brownie and all are giving good support. With the help of the rope, she is going to climb to the safe surface, and then climbing down will be little bit easy. Not that too easy. Yes. You can see confidently you go that side. Arey, very good. You are doing good. Yeah. Almost there. Almost. 5 minutes. Yeah, you almost done it. Wow. From the usual way, which is much slippery, we have shifted her to the secure route there, and now it will be little bit easy for her to get down this cliff. Yes. And there is one more tracker. You can see there, he slipped twice, and then he is sitting there, and he will also be shifted to the other route, which is much more safer. आप दोनों को अभी हम फुकेरी फोर्ट पे आए, आपका कैसा अनुभव रहा? It was my first trek actually after childhood, so it was This was so scary, but scary. thanks to you all, you yeah, supported. but all were so supporting, and there was rope, so I cannot say it's very dangerous, but though it is risky, but it was very thrill and adventurous. You should be in such adventure, I can say. डर के आगे जीता है. Yeah, after getting down from those all the muddy slopes, no, we washed our feet actually, shoes and the pants too here. या ट्रेकाचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो आमच्या ट्रॅव्हल HQ ग्रुपा वांगडा? कितें सांगतलो, अमेझिंग, एडवेंचरस, सुपर्ब, शब्द कमी पडटात म्हाका खरेंच फ्रेंड्स. जो एक्सपिरियन्स आज पळय हांवें घेतला पळय न्ही, स्पेशली दॅट क्लायबिंग डावन दॅट क्लिफ नो, विथ द रॅपलिंग सपोर्ट, विथ द रोप, सिंगल रोप, दॅट टू विदाउट एनी एडिशनल सपोर्ट. पण आमचे हे पळय ऑर्गनायझर्स आसा पळय न्ही, ताणें आमकां इतको सपोर्ट केलो की आमीच न्ही तर कितल्योश्योच चलयो, लेडीज लोक बिंदास देंवले. ताका लागून तांकां खरेंच थँक्यू म्हणटा हांव. आनी अशें ट्रॅक बी जेन्ना करता पळय न्ही, तेन्नाच न्ही मनांतलो भंय कितें आसा म्हणटा न्ही तो वता. सो तांकां फूल सपोर्ट. अशें ट्रॅक सिंपल चलत खंय जंगलान गेले, वॉटरफॉलाचेर न्हाले, आयले, हाका कांयच अर्थ ना.
अशें कितें तरी ताणें आमकां कितें तरी अशें एक्स्ट्रा एक्टिविटीजान घालपाक जाय, जाका लागून आमकां कितें तरी वेगळें कितें तरी केलें अशें एक अनुभव येता आमकां आनी आमचो कॉन्फिडन्स वाडटा. आनी लायफान कितें आसा फ्रेंड्स, सगळ्यो अशी डिफिकल्टीज पावलार आसात. तर अश्यो डिफिकल्टीज फेस करता आसतना हो एक्सपिरियन्स आमकां खूपूच बऱ्याक पडटा. स्पेशली फ्लड्स बी येता पळय न्ही, तेन्ना खूप आमकां कॉन्फिडन्स आमचो वाडटा. सो आमचे लायफ सेविंग हेचे पळय ट्रिक्स आसा पळय न्ही, ते करपाक अशे ट्रॅक्स तुमी जरूर करात एटेंड. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ट्रॅकिंग केल्या शिवाय मनीस सुदारना. थँक्यू.